गोंयान जे सोलर सिस्टम म्हणटा पळय अजून लोकांक काय अवेअरनेसूच ना ताजेर, सो कशें तुमी प्रमोशन करतले गव्हर्मेंटाचें? एक्झॅक्टली आमी सुरू केल्लें आसा. पयली गोश्ट गेले 1 वर्स 1.5 वर्स गोंयच्या बाबतींत मातशें फाटीं उरलें कितें तरी मातशें मिसअंडरस्टँडींग आशिल्लें. जे पावर आपल्या MNRE मिनिस्ट्रीन जे सर्क्युलर काडिल्ले ते सर्क्युलर हांचे पर्यंत पावला म्हणटात ते, आनी मागीर सर्क्युलर मेळचे पयलीं ताजो जी सर्क्युलरच्या डेटी प्रमाणे जी हें आयिल्ली पळय रजिस्ट्रेशन आयिल्ली ताजे नंतरची तांकां सबसिडी दिनाशिल्ले. शेवटी आमी तांकां मिटींग 2 मिटींग हांगा घेतली, दिल्लीक तांकां आपयलें मिनिस्टराक, आनी तें सोल्युशन काडलें. आनी कित्याक लोक सफर जावंक जायना, जेणी बुकींग केलें रजिस्टर केलें ते सफर जावंक जायना, तुमचे हे टायम सोंपलो. मागीर आमी रिव्यू करून सगळ्यांक भितर घेतले, सगळ्यांक सबसिडी दिवपाचें ठरयलें. आतां काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. जनजागृती खरें म्हणजे आमी हें सगळें करपाक डिस्कॉम जे आसा पळय जे कोण घालतात तांकां आमी इलेक्ट्रिसिटी कडेन हांगसरलो सोलाराचें जें कितें काम आसा हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आसा. आमचे कॅम्प मदीं 1-2 कॅम्प जाल्ले, मिटिंगी जाल्ले, तातूंतल्यान आमी गांवां परत वचपाचें ऑलरेडी ठरयिल्लें आसा. आनी लगेच एक 15 दिसां नंतर गोंयांत एक PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजनेचो कार्यक्रम, तशेंच कुसुम पंप योजना ह्या शेतकऱ्यां खातीर, ह्या दोनी यांचो आनीक बायो एनर्जी म्हणजे बायो एनर्जी सुद्दां हांगा प्रोड्यूस जावंक शकता गोंयांत. अशे तरेन हाजो एक लगेच आमी 15 दीस नंतर एक जनजागृती कॅम्प आमी ऑलरेडी ऑर्गनायज केल्लो आसा. डेट आतां डिक्लेअर जातली. आनी मागीर गांवां वचून हाजें म्हत्व जें आसा तें सांगपाचें काम आनी तें रजिस्ट्रेशन करून घेवपाचें काम चलतलें. आमी एक वेगळे तरेचें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आसात, म्हणजे जे काही कॉर्पोरेशन आसा आमचे जे कितें बिजली वितरण करता ते कॉर्पोरेशन, तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन एक जनजागृतीचो कार्यक्रम आनी मॅक्झिमम कनेक्शन हांगा जावची सूर्यघराची अशें आमचे प्रयत्न जाल्ले आसात आनी ते आमी फुडें व्हरतात.